कॉन्फरन्स आयोजित केली जाता आणि यावर आमच्यामध्ये समाज कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश नवलकर असत, आमचे एस टी कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन आणि आदले आमदार गावकर असत, एस टी कमिशनचे चेअरपर्सन रवींद्र गावकर असत, आमचे डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर निलेश जामकर असत, डॉक्टर पृथ्वीराज गावकर, दुर्गादास गावकर, दुर्गादास रावडे, अनिल गावकर हे अन्य आमचे मान्यवर हांगा आसात. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 25 मे हो गोंयच्या इतिहासांत एक प्रेरणा दीस म्हणून आमी मंगेश कामगिले हेची याद करतात आणि म्हणून तो हो 15वो प्रेरणा दीस आसा. ह्या संबंधी डिटेल माहिती जी आसा ते म्हणजे मंत्री रमेश नवलकर हे सांगतले. पण प्रेरणा दीस करपा फाटलो उद्देश देवता संघटनेन 2003 साकून आपल्या न्याय हक्का खातीर जी आंदोलन करताले, अनेक आंदोलन केल्ले, पण तातूंतले बाळ्ळेचें आंदोलन हें प्रखर आंदोलन आसलें. ह्या आंदोलनांतल्यान आमचे 2 युवा स्वर्गीय मंगेश गांवकर जे काणकोणचे जिल्हावाडीचे आणि स्वर्गीय दिलीप वेळे हे मोरपिल्ला केपेचे तांचें बलिदान जाल्लें आसा. त्याच बरोबर आमचे आतांचे आमदार गोविंद गावडे, मालू वेळे, आमचे मंत्री रमेश नवलकर, म्हाका आणि जे वासू हांकां सुद्दां जेली वचचें पडलें. असो एक इतिहास आसा. प्रामुख्यान 25 मे हो आमी ह्या दोनूय युवकांची स्मृती, श्रद्धांजली आणि जो इतिहास आसा तो इतिहास ताजो उत्सव कळचें समाजाच्या बऱ्या खातीर हिता खातीर कोणी कोणी कशें कशें झटले, त्रास जातले तेंचो याद करपाचो हो दीस आसा, एक ऐतिहासीक दीस आसा. आनी ह्या संबंधीचे सविस्तर त्या दिसाच्या कार्यक्रमाची रूपरेषा, कार्यक्रम कसो आसतलो, एकंदरीत जे प्रेरणा दिसाचे म्हत्व आमचे मंत्री तुमकां सांगतात. सगळ्या पत्रकार बंधूंक स्वागत करता आणि थोडक्यात आमच्या आयोजन समितीचे ताचे अध्यक्ष आणि थोडक्यात ब्रीफ केल्ले आसा. 25 मे हो ट्रायबल कम्युनिटीच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत दुर्दैवी आणि अशा घटना आणि काळो दीस म्हळ्यार घटना. पूण तो दीस त्या दिसाक आमचे 2 तरुण जे आसा मंगेश गांवकर आणि दिलीप वेळ ह्या दोघी जाणी शहीद जाले, बलिदान केलें. म्हणजे त्याच्या बलिदानांतल्यान प्रेरणा घेवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी हो दीस आसा न्ही सातत्यान दिसांनी आमी मनयले जाल्ले आसा. आनी त्या दिसाच्या निमित्तान ते सगळे गजाली वर्सभराची रूपरेषा आमी तयार करता. आनी हो दीस आमी म्हणजे 25 मे हो दीस आमी वेन्यू जो आसा चिल्ड्रन गार्डन जे कुंकळे नजदीकी आसा आंबावरी हांगा जो कार्यक्रम जातलो. आनी ह्या कार्यक्रमाक आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उपस्थित आसतले, तशेंच आमचे माननीय सभापती गणेश गांवकर उपस्थित आसतले, तशेंच आदले मंत्री आणि आमदार गोविंद गावडे उपस्थित आसतले. त्याच बरोबर हांगा उपस्थित आसा ते म्हणजे प्रकाश वेळीप सर, तशेंच आमचे कमिशनाचे चेअरपर्सन रवींद्र सर, तशेंच आमचे ST कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन असीम गांवकर, त्याचबरोबर फक्त अंतोन गांवकर वाज हे आसा न्ही, अंतोन वाज हे त्या दिसा उपस्थित आसचे ना, कारण ते कांय कारणास्तव ते आउट ऑफ कंट्री आसात. ताणें आपलो हो मॅसेज दिल्लो आसा, रिटर्न स्वरूपांत दिल्लो आसा. आनी हो दीस आमी
मनयत आसतना कांय गजालींचो आमी विचार करता विचार करता आसतना एक गोष्ट आमी दर वर्साक तांच्या यादी खातीर आमी कांय पुरस्कार जे आसा प्रज्ञावंत पुरस्कार आमी दितात ते आत्तां आमी डिक्लेअर करता आनी त्या दिसा ते वितरण केले वता त्यामुळे प्रज्ञावंत पुरस्कार आपल्याकडे आसा मधु बोडगिरीकर हे GMCचे डॉक्टर आसात फॉरेन्सिक डिपार्टमेंटाचे आनी प्रोफेसर आसात की ताका डिक्लेअर जाता तशेंच शशिकांत गांवकर जे सांगायचे आसा ते एग्रिकल्चरिस्ट म्हणून तांकां डिक्लेअर जाता तशेंच सोशल क्षेत्रांत काम करपी धाकू मडकयकर हांकां डिक्लेअर जाता आनी त्याच बरोबर सोशल क्षेत्रांत दुसरे एक म्हणजे रोमाल्डो गोन्साल्वीस हांकां डिक्लेअर जाता ह्या 4 जाणांचे आसा त्या दिसाक प्रज्ञावंत पुरस्काराचें वितरण केलें वता त्याच बरोबर अन्य कांय विशय आसा त्या विशया संदर्भात म्हणजे आमी एक विजन डॉक्युमेंट आसा न्ही तो रिलीज करता फुडल्या 10 वर्सांक म्हणजे ट्रायबल कम्युनिटीचेर जो रोडमॅप आसा तो आमी निश्चित करतले आनी सदांचे 12 पॅरामिटरांचेर की असो विजन डॉक्युमेंट आसा ती रिलीज करता त्याच बरोबर म्हणजे गोंयच्या सादारणशे आमी 35% किंवा ताच्या वयर जे ज्या पंचायतीक आमचे बांदर रावतात ताचा एक नियोजनबद्ध असो विकास जावचो त्या दृश्टिकोनांतल्यान सुविधा केंद्राचे त्या दिसाचे आमी रिलीज करता खंयच्या खंयच्या पंचायतीक ही सुविधा केंद्रां आमी स्थापन करतली आनी त्या सुविधा केंद्राच्या भरोशाचेर जे 12 पॅरामिटर्स आसात ह्या पॅरामिटरचे कशाच तरेन त्या म्हणजे मॅन टू मॅन 1 to 1 घर टू घर कशें करतले की त्या संदर्भात ती सुविधा केंद्र दिली त्याच बरोबर अटल आसा योजने संदर्भात जे सँक्शन ऑर्डर आसा त्यो दिली वतली म्हणजे FRC अंतर्गत आमी ज्यो सनदी दिल्यो वता त्यो त्या वर्सा दिली वतल्यो आनी ताच्याच बरोबर म्हणजे आमचे ट्रायबल कुझीन जे केपें जे कॉलनीन जो एक प्रोजेक्ट केल्लो आसा ताजे बूक त्या वाटेन रिलीज जाता आनी त्याच बरोबर कॉर्पोरेशनाच्यो आश्रय आधारीत योजना आसा ती त्या वाटेन रिलीज जाता अशा तरेचो म्हणजे सकाळी 9:30 पासून दनपारचे 3 वरांपर्यंत आसा तो कार्यक्रम त्या जातलो आनी एकंदर ह्या दिसाच्या निमित्यान पूर्ण वर्सभराक खंयच्या तरेन कशा तरेची एक्टिविटी करून आसा न्ही ट्रायबल कम्युनिटी ही ह्या ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान अन्य जे आमचे उठाव किंवा बाकीचे संस्था आसा त्याच्या माध्यमांतल्यान जे आसा त्यो कशें रिजॉल्व जातले ह्या संदर्भांतलो विशय आसा न्ही त्या दिसाक एक चिंतन जातलें आनी तातूंत एक फिक्स रोडमॅप जो आसा न्ही तुमकां आमी करतले आनी तातूंत एक प्रेरणा दिवंक जे आसा न्ही की तांच्या दोगींनी जे तरुण आमचे शहीद जाले की तांचे जीवन जे आसा व्यर्थ वचची न्ही अशा तरेच्या दृश्टिकोनांतल्यान ताचे वरवीं प्रेरणा दिवंक जे आसा न्ही ती आमी पूर्ण गोंयच्या जनतेक दिशा दाखोवपाक करता आतां हें करता आसतना एक विशय कालय म्हाका कांय वर्सांनी चाललो आजूय ताजेर हांव विचारतलोच म्हाका त्या संदर्भांत क्लास हांव पयलेच करता ह्या संदर्भांतल्यान आमी म्हणजे एक गजाल आमकां लक्षांत आयली म्हणजे पूर्ण ह्या सगळ्या कालखंडा बद्दल फाटल्या एक 8-10 वर्सांक लक्षांत येता म्हणजे हांव स्वताक म्हणजे 96 पासून ट्रायबलाच्या सगळ्या प्रकारच्या मुवमेंटान आसा प्रकाश सर असो जर जायत तो आमच्याक पयलीं म्हणजे 15 वर्सांच्या पयलीं म्हणजे कम्युनिटीच्या हिता खातीर जे आसा ताणें केल्लें आसा म्हणजे जे लिडर जाले ते काश्मीर धर्मी आसून गांवचे गांवकर ह्या सगळ्या लोकांनी आपल्या आपल्या हाचेर राजकीय क्षेत्राच्या माध्यमांतल्यान आपलें योगदान जे आसा ह्या समाजा खातीर दिलें हांव प्रत्यक्षान जे आसा न्ही 96 पासून जे आसा त्या मुवमेंटाक आसा 2005 पासून जे आसा न्ही हांव आमदार करता आनी त्याय वेळाचेर करता म्हणजे एक 2-3 फेजीस एक फेजी पयलीं सुरवातीची फेज जी आसा न्ही गांकोईच्या लढ्याच्या माध्यमांतल्यान स्टेटस मेळोवन दिवपाचें कामाक हांव आसा त्या नंतरचे कालखंड जे आसा न्ही काँग्रेस सरकारान आमकां ज्यो कांय मागण्यो आसा ते करून म्हणजे उठाच्या माध्यमांतल्यान
2017 जे आसा न्ही आमी आंदोलन 2011 पर्यंत पळयलें. त्यानंतर 2012 पासून जे आसा न्ही 2017 पर्यंत मंत्री म्हणून आम्ही ट्रायबल मंत्री काम करता आणि आज परत आम्ही ट्रायबल डिपार्टमेंटचं काम करत आसतना की सातत्यान जे आसा न्ही ट्रायबलाचे हित हे लक्षात घेऊन जे आसा काम करतात की मध्यंतरीचो एक कालखंड असो आमचो सगळ्यांचोच गेलो की म्हणजे आमचे मध्येच म्हणजे काय दुरावे निर्माण झाले आणि त्या दुराव्यामुळेच काय विषय आसा न्ही फाटल्यान पडले आणि काय अजूनही विषय उरलेले आसा त्यावेळी एक ताकद मेळ्ळी ना आणि त्या स्मरणांतल्यान म्हणजे एक प्रामुख्यान लक्षात आयलें की आज ट्रायबल जे नवीन भुरगे येता पळय आसा न्ही ते नवीन भुरगे येता आणि तांकां कोण तरी भरगडत करता आणि तातूंतल्यान जो आसा न्ही तो फाटलो इतिहास जो आसा न्ही म्हणजे समजा प्रकाश सराचे आसा 40-50 वर्सांचे विशय आसा जर जायत न्ही तो ती पुसलो वता हे लक्षात घेता की हांव समज आसत जर जायत न्ही आमी केल्लें काम तेय पुसलें वता गोविंद गावडे काम करता तर ताजेंय काम पुसलें वता जे प्रमुख लोक आसा करता ते पुसलें वता आणि एक नवीन इतिहास कोण तरी जे घडयता अशें दीस पडटा आणि तो जावचो न्ही त्याच स्मरणांतल्यान आमी सगळे जे लिडर आसा इवन आमी चिंतन आमी विचार केली की कम्युनिटीच्या हिता खातीर आणि आसा त्या ज्या सरकारांतले जे ट्रायबल सप्लायन जो बजेट आसा तो कम्युनिटीच्या हिता खातीर कसो आमी 100% युटिलायज करतले आणि तातूंतल्यान जे आसा गोंयचें हित कशें साधून येता वो आदी हें आसा आद्य जो आमचो बांदो आसा भुमिपुत्र आसा ज्या भुमिपुत्र आसा ताचो स्ट्रेंथन कसो जातलो ह्या संदर्भांतले आमी सगळ्यांनी एक विचार केलो आमचे सगळ्यांतले एकमेकांतले सगळ्या प्रकारचे हेवेदेवे आसा हांव वट तूं वट म्हणून करिनासतना की आमी आमचें जीवन जें आसा आमचे अशें राजकीय सामाजीक अशें ताकद जी आसा ती समाजाच्या खातीर कशा तरेन आमी समर्पीत भावनेंतल्यान आमी काम करूं येता अशा प्रकारचो एकमतान विचार केलो आनी त्या विचारांतल्यान आज संपूर्ण गोंयभरांतले म्हणजे तुम्ही घेतलें की गोविंद गावड्यांनी म्हजो प्रकाश वेळीपानी म्हजो आज खंयच्याच प्रकारचे आमचे मतभेद कांयच ना की हांवें पर्सनली विचार केलो आसा की म्हजे पर्सनल विचार आसा की फुडल्या साधारणचे एक 10 वर्सां ह्या कम्युनिटी खातीर ह्या ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान म्हजें आशिल्लें ज्ञान आसा म्हजें आशिल्लें हें आसा न्ही तें संपूर्णपणे समर्पीत भावनेन घेवप असो म्हजो निर्णय घेतलो आसा आनी त्यामुळे म्हणजे फाटलो इतिहास उखलून काडून आनी काय विशय करपाचे विशय कांयच ना तो सगळे बंद आमी केल्ले आसा आनी कम्युनिटीच्या हिता खातीर आमी सगळे लोक आसा न्ही 25 तारखेक आसा न्ही 25 म्हणजे मे प्रेरणा दिसाच्या भितर आसा न्ही म्हणजे सगळ्या लिडर आसा न्ही सगळ्या प्रकारचो मतभेद विसरून जे आसा न्ही त्या माचयेर आमी एकठांय ह्या संदर्भात म्हणजे संपूर्ण तालुक्यान आसा म्हणजे आमी 10 क्लस्टर केल्ले आसा म्हणजे प्रामुख्यान जे आसा संतरी आनी बिचोली हो एक क्लस्टर विचार करता त्या क्लस्टरांत ती थंयच्या त्या भागांतल्यान आसा न्ही मिटींग जावन थंयचे लोक येतले परत धारबांदोडा एक क्लस्टर केल्लो आसा फोंडा एक क्लस्टर केल्लो आसा तिसवाडी एक क्लस्टर सालसेत एक क्लस्टर सांगे केपें अशा प्रकारचे 10 क्लस्टर करून आसा न्ही ते फाटल्या साधारणचे म्हयनेभर फाटले 15-20 ह्या सगळ्या प्रकारचे म्हणजे प्रोमिनंट यूथ ह्या विजन डॉक्युमेंटाक फुडें घेवन वचणारे जे आसा न्ही की एक प्रोमिनंट यूथ फोर्स येवचो महिला प्रमुख्यान ते येवच्यो ज्या राजकीय सामाजीक क्षेत्रांत आशिल्ले पंच सरपंच बाकी व्यक्ती आसा ते येवचे आनी त्याच बरोबर जे आसा न्ही की जे गॅजेटेड ऑफिसर म्हणटा जे आमच्या ट्रायबल कम्युनिटीचे सिनियर स्टेज ज्युनियर स्टेज जे ऑफिसर आसा किंवा टॅक्निकल आशिल्ले सगळे ऑफिसर आसा त्या आमचे आनी ह्याच्या एकमतान आसा न्ही तो दीस सेलिब्रेट करून आसा न्ही फुडले एकंदर आसा न्ही 2037 पर्यंत जे आसा न्ही की आमी ह्या ट्रायबल कम्युनिटी कशा तरेन जे आसा न्ही एक डायरेक्शन दिवंक शकता अशा प्रकारचो विचार आमी केल्लो आसा आनी तो ह्या कार्यक्रमा निमित्यान जे आसा न्ही सगळ्यांक एक स्पश्टता क्लियरिटी ह्या कार्यक्रमा निमित्यान आमी केली. बरें दवरपाक ह्या प्रेरणा दिसा निमतान सगळे जे एस टी लिडर आसा ते एकठांय येवपाची सुरवात जातली काय कशें कितें हांवें सांगलें सगळे जाण येतले त्या दिसा निमित्यान जो आसा न्ही तो एक तुम्ही प्रेरणा दिनाकूच खातीर रावले काय हो प्रोसेस आतां चालू आहा प्रेरणा दिसा साधारण हो प्रोसेस आसा न्ही ती साधारणचे एक म्हयनोभर जालो हो एक दिसा खंयचीच गजाल एक दिसाक जायना एक म्हयन्याच्या कालखंडा भितर आमी आमचे जे कांय विशय म्हणजे कम्युनिटीच्या हिता खातीर गोंयच्या विकासा खातीर आनी ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटान आशिल्ली ताकद जी आसा ती कशें घेवपा येता ह्या सरकाराचें मंथन जें आसा न्ही
आमी फाटल्या म्हयनभरान केल्ले आसा आनी त्या मंथनाचे स्वरूपच म्हणजे आसा सारखे आमी सगळे एकत्र येतले आनी आमकां सगळे एक व्यासपीठाचेर दिसतले. सर ते आडकोड कोण हाडटले तुमचे आडकोड कितें ते आडकोळ हाडपाचो विशय ना पळय कशें आसा की कांय गजाली आसा न्ही की आमकां म्हणजे फाटले बाबा आमी मनीस आमी देव न्ही पळय केन्ना केन्ना देव सुद्दां चुकता आनी मनीस चुकपाक व्हडलें कठीण काय ना म्हणजे ताचें जर आमी आमच्या चुकीचें आत्मचिंतन आमी केल्लें आसा त्यामुळे आमी चुकता आसत जाल्यार ताचो परिणाम जर ते आसा न्ही कम्युनिटीक जाता आसत जायत जाल्यार आमी थांबोवपाक जाय अशा प्रकारचे आमी एकठांय घेवन जे आसा न्ही ताचें चिंतन आमी केल्लें आसा आनी तातूंतच आमी हो निर्णय घेतलो आसा कोण आमकां हाडिनाशिल्लो कोण हें करनाशिल्लो. सर तुमकां लुकसाण जालें सर कारण तितलेच वाद चालू वाटले सो तेका लागून तुमच्या स्वाभाविकपणे म्हणजे सगळें पळय कशें जाता म्हाका की लिडर म्हणून न्ही आमचे की प्रत्येक कम्युनिटीचे प्रत्येक जो शिकिल्लो तरूण आसा की जेका कितें तरी करपाक सोदता ताका एक डायरेक्शन मेळपाक जाय तें मेळनाशिल्लें एक आनी त्याच बरोबर म्हणजे युनायटेडले आमी जे म्हणजे हाजे पयलीं आमी केला न्ही म्हणजे सादारणसो शाणोर पासून उठटाची लढाई जर आमी अतून जात्रा पळयत जाय अत्यंत निर्णायक लढाई जी आसा न्ही ती आमी करपाक कितें शिकले की आमी सगळे युनायटेड आशिल्ले म्हणून तो लढाई करपाक शिकलो. आतां दुर्दैवान जे आसा दोन आमचे तरूण शहीद जाले ती आमची ती एक वायट घटना पूण बाकीचे सगळ्यो गजाली आसा हेजे फाटें आंदोलन जें आसा न्ही तें संघटन जें आसा ते सगळे टीम आसा म्हणून ते शिकले पण सर वादाक तुमची कम्युनिटीक नुकसान जालें काय म्हणटा पळय कांय गजाली संदर्भांतले आसा स्वाभाविक म्हणजे आसा नुकसान जातलें नुकसान जावचें न्ही आनी तें चड नुकसान जाता म्हणून आमी ताजेर विचार करता. एक गजाल म्हटल्यार आतां 2027 इलेक्शन त्या आमी इलेक्शन हो विशय करून आमी एकठांय आयले ना. आमी म्हाका दिसता की ह्या ट्रायबल कम्युनिटीक 30% लोकांक खऱ्या अर्थान गरज आसा. आमी 50% जे लोक आसा न्ही स्वता स्वयंपूर्ण आसा स्वताच्या ताकदीचेर वेव्हार करपाचे म्हणजे ताका कोणाचीच गरज ना पूण जो सादारणसो 30% जो घटक आसा त्या जर 30% घटकाक जर आमी म्हणजे आमची राजकीय सामाजीक किंवा बाकी ह्या सगळ्या गजाली जर आमी ताकद दिवपाक शकले जर जायत न्ही जाल्यार आमचें जीवन जें आसा धन्य जातलें. आनी त्याच प्रमाणे आमकां खबर आसा श्रवण संदर्भात ते अत्यंत अंत्योदय तत्वाचो हांव म्हजो जाप धर्म खंयच्याच ना त्या वाजे काम करता आसली म्हाका दिसता आमी जर सगळे जर एकठांय आयले जातली की एक समजा घर नासलो मनीस आसत जर जायत आज आमी ती अपग्रेड केल्ली आसा म्हणजे अटल आसा जर आमी समज ताकद दिली आसत जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता म्हणजे ह्या ट्रायबल कम्युनिटीक एक मनीस सुद्दां नासता बेगर आनी घर ना आसूं शकना तें केन्ना जातलें. हांवें एकट्यान विचार करूंक जायना ते सगळे जण एकठांय उरता जाल्यार 10 जाण आमचे ट्रायबल कम्युनिटी भितर कशें 10 जाण ती देव आसा आमी 10 जाण ताका देवतो प्रार्थना आनी तशा तरेचें एक एकठांय करून जे आसा आमी काम करता. तुम्ही तांच्या बरोबर अशेंच वांगडा रावले सगळे जाण जर दुसऱ्या पक्षाक तुमच्या बरोबर जर कॅन्डिडेट जर दुसऱ्या पक्षाचे आमी ह्या विशयाचेर राजकारण करतले पण तोपर्यंत आसा न्ही कम्युनिटीच्या हिता खातीर जे मेजर ते नुकसान जाता. आज तर हांव एका पक्षान आसा आनी गोविंद गावडे एका पक्षान आसा आनी वाद सोपोवपाक जाय म्हणून सोसायटीचो तुमच्या कम्युनिटीचो प्रेशर आशिल्लो काय वो कोणाचे आमकां म्हणजे आमी आमचे भितर जो आसा आमचे सगळे तरुणांक दिसताले आमचे जे लोक आशिल्ले तांच्या फॅमिलीक सुद्दां दिसता जे आज प्रकाश सराच्या बाबतींत विचार करतात तिजे मिसेसीक दिसता गोविंद गावडेच्या बाबतींत आसा ती ताजी मिसेसीक दिसता म्हजे बाबतींत आसा ती म्हजी मिसेसीक दिसता गोविंद जर वासू भाव आसात न्ही ताजे फॅमिलीक घरची लोकांक सुद्दां दिसताले. सर पॉलिटिकल रिजर्वेशन आनी प्रोटेस्ट ते तुमच्या वांगडा आसा पळय पॉलिटिकल रिजर्वेशना संदर्भात जो विशय आसा कांय विशय डिले जाला हो विशय आमी मान्य करता. ज्या विशयातलो सतत एज ए ट्रायबल म्हणजे हांव सातत्यान पाठपुरावो करत आसा आमी तांकांय सांगला आनी त्या भरोशाचेर ताणें तो मागास घेतलेलो आसा की आमी पयलीं स्पश्टपणे सांगला की आमकां ताजें नोटिफिकेशन इशू करपा खातीर आसा जर आमकां आमी शार्टीक मेळपाक जाय जाल्यार आमी मेळटले आनी ज्या मुख्यमंत्र्यान ताजे अपॉयंटमेंट घेतले आसा आनी हांवें घेतले आसा आनी केन्ना तरी हो विशय आसा न्ही तो डेफिनेटली रिजॉल्व जातलो. ते तुमच्या वांगडा आसा म्हणून ते तुमच्या वांगडाच आसा ते तुमच्या वांगडाच आहा काय म्हणटा सगळं सांगता कारण तुमचे सगळे आमी सगळे लोक आसतले ते प्रोटेस्टरी आसतले कोणचे सगळे सगळे लोक आसतले. येस थँक्यू आनी आमी मेळटले ह्या खातीर आमी प्रयत्न करत आसा आनी 100% म्हाका खात्री आसा
स्वतःचे फुडले आम्ही जर विषयाची मेळे असं जाय मागीर अपॉइंटमेंट आसत असं केलेलं जाता ज्या वीकाक एक 8 आसत जाले आसत जाल्यार ती तेच्यान जर डायरेक्शन केलें आसत जाल्यार नोटिफिकेशन आयलें की विशय सोडलो एक प्रश्न तुम्ही उद्या भेटीत पोस्ट मे काळो पण त्या दिसाची प्रेरणा ती आम्ही प्रेरणा घेतात त्यातल्यान दोन तरुण जे आसा म्हणजे शहीद जाले वता ताजे कडच्यान जे आसा न्ही पळय कारण तेंचें जीवन व्यर्थ वचचे न्ही म्हणून आमी तेजे कडेन प्रेरणा घेता येस थँक्यू